सर 2 दीस फाटीं आपाच्या प्रेसिडेंटान अमित पालेकरान एक स्टेटमेंट केलो रोड आहा ते डॅमेज कंडिशनान आहा आनी कितें रोडाचेर खूब कितें उलयलें ताचेर तुमचो तो रिप्लाय कितें आसतलो? डॅमेज कंडिशनान आहा न्हू तेणें दाखोवंक जाय खंयचे कडेन कळ्ळें न्हू खंयचे कडेन डॅमेज आहा ती आनीक दुसरें कितें न्हू ते ब्रिजाचेर तो उलयला ह्या आमच्या ब्रिजाचेर कितें आसता न्हू थोड्यांक संवय आहा न्हू शिता फुडें मीठ खावपाची कळ्ळें कितें आसता केन्नाय काम जायसर पळय आनी तो कितें म्हणटा उलयतना हांवें ताका पयला उलयतना तो म्हणटा आपणाक कांय कळना म्हणटा रुडॉल्फ कितें करता पळय ती कळ्ळें न्हू हुंच्यान रस्तो करता आनी फुटपाथ आहा हुंच्यान आनी तशें म्हणटा हांव कितें म्हणटा तुका तर कळना जाल्यार तूं पळय आमी काम काबार जालें न्हू मागीर येवन उलय तूं आमचें काम चालू आहा कळ्ळें तुवें पळयलां रे आमचें हिंगा बॉल आहा हो रस्तो म्हणटा तो नॅरो गेलो कळ्ळें नॅरो वा कांय ना वयल्यान हो रस्तो 2 मिटर हांवें वाडयला कळ्ळें न्हू कित्याक बेश्टोच आमच्यान वाडोवंक जायना एक सायडीन पायप आहा ते सायडीच्या आनी पायप आहा कळ्ळें न्हू तसोय रस्तो वाडोवंक जायना आनी आहा तसोच दवरला आदी पळय आमचे कितले आसले आमची पळय रुंदी आसली न्हू तेज्याकीन 1-2 मिटर आमी एक्स्ट्रा वाडयल्या जी मेवता तिका वाडयल्या कळ्ळें आनी त्याच लायनीन दवरल्या आनी दुसरें कितें जालां ना न्हू हिंगासर आतां तो कितें म्हणटा हो रस्तो म्हणटा चालू करूंक जाय लोकांक त्रास जाता कळ्ळें न्हू आतां लोकांक त्रास जाता म्हणून म्हाका खबर आहा हांव जाणा लोकांक त्रास जाता म्हणून आमी तो रस्तो पासून हांवें एका रोडाक बुराक पडटा म्हणून आनीक पट्ट्याक माती घालूंक लायलें कळ्ळें न्हू आनी दुसरें कितें हें ओपन करतलो न्हू जाल्यार सिरियस येवपा रे बेश्टें ओपन करूंक जायना हो आजुनूय कंप्लीट जावंक ना हो सारको कंप्लीट जातलो जाल्यार एटलिस्ट म्हाका दिसता एका 1-2 म्हयने मायज जातली कित्याक एका हे पळय ती स्लोप पयला हो हिंगासर पळय ब्रीज बांदला त्या कारणान हिंगासर स्लोप आहा चड आहा तो ग्रॅज्युअल स्लोप जावंक जावो आनीक एक 20 मिटर भायर सावन रस्तो येवंक जावो ग्रॅज्युअल स्लोप जावन तो वयर सरोंक जावो नाल्यार कितें जाता भुरगे तूं जाणा कितले फास्ट चलयता ते आनी अशें तर फास्ट येयले न्हू आनी हिंगासर जम मारतली हिंगा जम मारले आनी कितें जालें मागीर कोण रिस्पॉन्सिबल फाल्यां होच म्हणटलो पळय म्हणटलो हिंगा एक्सिडेंट जालो कळ्ळें न्हू कितें आसता पळय हांवें सगळें चिंतचें पडटा आनी कितें आहा म्हाका एकाडेन तेकाडेन विचारपाची गरज ना म्हाका आमचे गांवचे आमचे वडील आहा आमचे गांवचे सिनियर आहा हांव तांकां विचारूनच करता ते म्हाका व्हडले कित्याक ते आमचे गांवचे आनी तांकां लागता हें कळ्ळें न्हू आनी हिंगासर मेन प्रॉब्लम म्हणजे हिंगा आमचें उदीक हिंगा शिरकोन वतालें हिंगा हो ब्रीज आग कलवट आसलो न्हू तो चॉकअप जालोलो आनी चड गरज आसली ह्या ब्रिजाची हो पुर्तुगेज टायमालो ब्रीज कळ्ळें आनी हिंगा 4 आंब्यांनी उदीक येतालें 4 आंब्यान जेन्ना उदीक येतालें गाडी आमच्यो आग्रांनी भायर पडलेली आहा त्या टायमार हांवूय आसलो त्या टायमार एक दीस येयला कितें काडला व्हिडियो काडला कितें खबर तरी गेल्ल्या तेन्ना खबर घेवंक ना तुवें तुका उलोवंक जाय म्हणून तूं उलयता कित्याक तो ऑपोजिशन म्हणून तेणें उलोवचें पडटाय तेणें आनी वयल्यान तो उलयतना एक कितें जाता एक म्हाकाय बऱ्याक पडटा कित्याक जाणा तूं म्हाजी एडवर्टायज आनीक चड जाता ह्या ब्रिजाची खूब जाणांक खबर नासली हांव बांदता म्हणून आतां हो उलयलो न्हू आतां आनीक म्हाकाय एडवर्टायज जालेली आहा हें बरें जालां हो उलयला बरो आतां कितें जालां न्हू तुमकां हांबो दिसची पडटा न्हू हो हांबो पळय तुका दिसची पडटा हो हांबो म्हाजो रोडान भितर येतलो कळ्ळें न्हू हो हांबो रोडान येतलो आनी आनीकय थिंगा हांबो आहा फुडें कळ्ळें न्हू ते तर भितर येयले न्हू मागीर तुका सारकें पळोवपाक गमतलें कशें जालां पळय तें कित्याक ही फुटपाथ न्हू ही फुटपाथ आदी हिंगासरच्यान एंड जालेली ही फुटपाथ पासून हेज्या वयल्यान वचप हिंगा आमचो रोड ब्रॉड जाता कळ्ळें न्हू हे पळय हिंगा आमचें हिंगा रस्तो हिंगा आहा सारको आमचो रोड हेका हांबो पासून आमचो रोडार येतलो कळ्ळें न्हू हें काम जातकूच मागीर तेणें उलोवंक दी तें उलयता तें कळ्ळें दुसरें तो मानशेचें उलयलोलो आहा कळ्ळें न्हू मानशेचें तो म्हणटा कितें इतलीं वर्सां म्हणटा पास जाता म्हणटा आमकां म्हणटा पडलेलें ना हांव न्हू एसेंब्लीन उलयलोलो आहा हेजेर हांव 2 पाट उलयला कळ्ळें न्हू आनी एक पाट एसेंब्लीन उलोवन रेवन्यू मिनिस्टर आमचो बाबूश कुलसरात कळ्ळें न्हू ऑनरेबल बाबूश तेका ते कडल्यान जेन्ना पळय उलयला रोखडेंच म्हाका दिसता एका विका भितर तेणी इन्स्पेक्शन केलां हिंगासर येवन कळ्ळें न्हू तेजे तालाटी आनी मामलादार पळय हिंगा इन्स्पेक्शन केल्लें आहा हे मानशेची कळ्ळें आनी आमची कामां चालू आहा अशें न्हू की आमी न्हिदल्या कशें कळ्ळें आमकां खबर आहा लोकांक हूंय कितें जाय हूंय लोकांचें दूख आहा हूंय लोकांक त्रास जाता आनी केन्नाय लोक सांगल्यार आनीक बरें जाता म्हाका कळ्ळें न्हू हिंगा फुटपाथ पासून काय केल्यार तूं पळोवशी न्हू फुटपाथ आमी न्हू पायपां सोडूंक ना कितें आसता पायपां सोडली न्हू कितें आसता केन्नाय चॉकअप जाता ताका लागून हांवें त्या कॉन्ट्रॅक्टराक पयलें सांगलें तूं एक अशी चोरी कशी मार म्हणून केन्नाय कितें आसता भितर शिरकोला मारल्यार कितेंय घालून काडूंक जाता कळ्ळें आनी बरेंतलें बरें काम आमचे सायडीच्यान तरी आमी करून घेवपाक चिंतलां कळ्ळें न्हू आनी आमी सगळ्याक सदांच आमी लोकांक विचारूनच करता आमचे गांवचे भाव आमचे बऱ्यांतले बरे आमचे बरे शाणी मनीस आहा हिंगासर
ते पयलें आसतलें पाडल्या आसतना हिंगासर उदीक वयर सरलें आनी ते एका मराठी पेपरार हाडलें की उदीक रोडार येयलां म्हणून. खरें म्हणल्यार उदीक शेतांतलें रोडार येयलेलें, कित्याक शेताचो लेवल वाडलेलो आनी हो शेताचो लेवल वाडला म्हणून गमोंक जाय हेजो इम्पॉर्टन्स. हेजो इम्पॉर्टन्स गमता कित्याक शेताचो लेवल वाडलो आनी मागीर कितें जालें न्हू तशेंच आमकां आमचे सिनियरांनी आमच्या गांवच्या तेणी म्हाका सांगलें की थिंगा एक मांदो आसा म्हणून. हे सायडीच्यान वयची न्हू ही एक धाकटुली मांदो आसा ती अबावट 60 सेंटीमिटर तेजो हें हावीत कमलें न्हू. मागीर आमी रातची JCB घालून ती ओपन केली. ती ओपन करून ताका एक कोयंबा घातलें उदीक भितर येना जावपाक. ते करून न्हू मागीर ते इन्याच्यान उदीक वचोन मागीर इन्या आमकां हे उदीक देंवलें. आनी आदल्यांनी जे आमच्या वडिलांनी पळय केल्लेल्या वस्तू न्हू ह्यो म्हाका जाय चालू जालेल्यो. कित्याक कितें जर रिजन आसता तेंकां कित्याक ती माणूस पासून धाकटी माणूस ती आतां ओपन केल्या एक पासून कितें तरी रिजन आहा हे आमचे वडिलांनी पळय केलां तें म्हाका सांबाळपाचें आहा. इतलेंच म्हाका सांगपाचें. तर सद्या तुमकां आनीक विचारता सद्या तुमी ब्रिजाचेर उलयल्ले आहा. कालच्या दिसा काँग्रेसाची एक मिटींग जाल्ली अभियान बचाव अभियान. तातूंत एक आर्किटेक्ट भुरगो आहलो तो म्हणपाक लागलो हेचे ब्रीज केला एका वर्सान हे ब्रीज शिवर शॉट मोडटलेच म्हणटा तो. हाजेर तुमचो कितें ताका रिप्लाय आसतलो? पळय हांव तुका एक सांगूंक शकता न्हू पळय हांव तुका एक सांगूंक शकता की हो ब्रीज जो बांदला न्हू आमी हिका पर्सनली फुड्यान रावन आमी हो मॉनिटर केल्लो आहा. गोम्यान लोखंड कितलें घातलां कितलें क्युअरिंग जालां. फाटल्या दिसांनी पासून म्हाका एकलो इंजिनियर सांगतालो आमी हें ओपन करुया म्हणून कित्याक हें उदीक भरलां ना रोडार. तेन्ना तो म्हाका म्हणटालो हें खंयच्यातल्यान इन्ना उदीक वचो म्हणून आनी ते मुंडे तशेंच दवरया म्हणून. ताका सांगलें ताका हात लायनाका कित्याक हें घट जावं दी म्हणून क्युअरिंग जावंक जाय. कितें आसता न्हू जेन्ना तूं क्युअरिंग करता न्हू जेन्ना बिल्डिंगेचे स्लॅबांक बा घालता न्हू तांकां कितें आसता 15 दीस 20 दीस चलता कित्याक तेंच्या वयल्यान वयर गाडयो लोड वचना. जेन्ना असले आमी हें बांदता कलवट व्हडलें न्हू तेच्या वयल्यान हेवी लोडेड गाडयो वयता आनी तर एक पाट तर मातसो क्रॅक येयत न्हू जाल्यार तो लायफाक उरलो. पण ताका लागून जाय म्हाका हें सारकें घट जाल्लें काम कमलें न्हू. आनी ब्रीज एका वर्सान मोडटलो आनी कितें जातलें म्हाजे हिसपान हो ब्रीज सारको घट आहा हेका कांयच जावपाचें ना हें हांव तुका पूल सांगूंक शकता. आतां दुसरें उरलेलें कितें आहा तें हाच्या हातीन आहा. केन्ना कितें मोडत आनी कितें मोडत तें कोणाच्यान खंयचेच वस्तूची गॅरंटी दिवंक जायना कमलें.